हॅलो गोंयकारा. आयज आमी एक भुरग्यांगे एक डीश करूया. बरी फेमस ही भुरग्यांक कोताय पूण आमकां बरी लागता ती खावपाक. आनी इंग्लीश देशांनी बरी फेमस ताका म्हणटाय मॅकरोनी चीज. सो मॅकरोनी चीज करपाक आमकां मॅकरोनी म्हणली एक्चुली एक पास्ता पूण तुका आहा ते भाशेन तुमी पास्ता उजा कराय. पूण मॅकरोनी चीजीक एसो ही पायप आहाय ती उजा कोताय. सो तें करपाक आमकां ही मॅकरोनी वो पास्ता जाय. आमकां चेडर चीज जाय. आमकां वो ऑलरेडी ग्रेट केलो आहा. आनी वो आमकां पार्मेसन चीज जाय. आमकां जसो चड न्हू येतो फ्लावर जाय. आमकां वो मैदा पीठ जाय. आमकां वायट फ्लावर जाय. आमकां बटर जाय. आमकां पेपर पावडर जाय पडो. आमकां वो मिरयां पीठ जायो. आमकां दूद वो मिल्क जाय. आनी आमकां आमी हाली तितू मागीर तें मिक्स करपाक आमी ब्रोकोली उजा कोतली. ब्रोकोली घाताय आमी हेका. ही वेजिटेबल घाताय आमी हेका. ओके. सो ती डिशी जाल मागीर मॅकरोनी चीज विथ ब्रोकोली. पूण आमकां तेल जाय, उदो जाय आनी आमकां सॉल्ट जाय. सॉल्ट टू टेस्ट. आमी आतां ही पास्ता वो मॅकरोनी आमी आतां बॉयल कोताय. ओके. हांवें आतां उदक बॉयल करून दवरला आनी तितून आतां उदकांत हांव मीठ घालता आनी हांव आतां तितून तेल घालता. कित्याक तेल घायलें जाल्यार ती पास्ता वो मॅकरोनी आहा ती सेपरेट जातली, नाल्यार लागोता एकमेकाक. आनी आतां ती पास्ता वो मॅकरोनी घाल आतां. ओके. आनी स्टर कर मातशें स्टर कर. आनी बॉयल जावं द्या. फ्लेम ऑन केल्या आनी तितून आतां हो बटर घायला. आमी आतां वायट सॉस कोताय. सो आतां तितून फ्लावर घाता. वो ऑल पर्पज वायट फ्लावर आनी हे भाशेन तुगे विस्कीन वो हाली अशें करून मिक्स कर त्या बटरान. आनी हांव आतां दूद घाता. हो फ्लावर आतां सगळो मिक्स म्हणजे स्प्रेड जावपा तो भितर सगळो ते लांब जावपा दिनाका. ते आतां सगळो मिक्स जाला आतां. आनी हांव आतां वो ग्रेट केलो तो चीज घालता. हें बरें मिक्स कर तुगेलें. ओके. चीज घायल म्हणटरी बरें मिक्स कर. हांव आतां तो पार्मेसन चीज घालता ग्रेट केलो तोय घालता. हें हालीं तुवें चोवपा पडटलें. तुगे तरी चड दाट अशें लागोन अशें जाल्यार हेजें तुका दूद हेजें आनी हेजें घालूंक पडटलें. आनी हांव आतां ऑल तो चीज घालता. हो ग्रेट चेडर चीज नाव. आनी हांव आतां पेपर पावडर घालता. मिरयां पीठ घालता. हांव आतां टेस्ट चोयता. ओके. वो आमगेलो वायट चीज जालो. ओके. वो वायट चीज सॉस जालो आमगेलो. वो आतां सायडीन दवरता. आतां हांव सायडीन काडून दवरता.
आनी हांव पास्ता मातशें पास्ता चोय पास्ता आमगे मॅक्रोनी अजून पास्ता जालो ना रिबोरो बरो गो दितलो ओके सो हें जावं पुसून आमी आमकां रावों पडटलें हें आतां ब्रोकोली तेज फ्लॉवरां हांवें ती अशें काड आनी उदकां बॉयलिंगाक घाल पास्ता घाल ते भाशेन ओके हें हांवें आतां ऑलरेडी घायल्या आनी मीठ बी घालना हें ती आतां चोय बॉयलिंगाक दवरता ओके आनी ह्या वाटेन आमगे पास्ता रेडी जाता म्हण तूं आतां मुगे ब्रोकोली बॉयल जाल्या हांव हे कॉलेंडरान घालता चोय ओके ही मातशें घालता उदक मातशें घालता तेजी ड्रेन जावं दिया सो ही आतां सायडीन दवरता हांव हालीं आतां पास्ता रावता आतां तुगे पास्ता जालें हांव आतां कॉलेंडरान ड्रेन करता ओके हांव आतां हे व्हायट चीज सॉसान पास्ता मिक्स करता ओके आनी हांव आतां ती ब्रोकोली तरकारी हांव आतां घालता आनी बरे भाशेन मिक्स कर सगळ्यात आनी मिक्स कर आनी तुगे बेकिंग डिश आसूं जाय बेकिंग डिश तयार कर आनी हांव बेकिंग डिशान घालताय तेज्या म्हळ्यार तुगेलो ओवन तूं गरम करूंक पडटलो तितून जाता तूं मागीर हांव तूं बरयता हांव आतां डिशान घालताय ते सगळें म्हण तूं साफ कर आतां वयल्यान हो आमकां ग्रेटेड आतां चॅडर चीज आमी आतां वयल्यान तो घालया वो आख्या एका स्प्रेड वो आखे डिशी अशें करून कवर करूंक पडटलो म्हूण पडलें आनी घालूंक पडटा तुका ओके आमी आतां ओवनान घालया आमी आतां ओवनान घालता ओके आतां सारकें 10 मिनट जालें तेका 10 मिनटान काडलें हांवें सो आतां काड चोया ही जाली आमगेली चोय ही जाली आमगेली मॅक्रोनी चीज पास्ता विथ ब्रोकोली आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली मू ओ तुमगे भुरग्यांक दितली मू ती साय एन्जॉय साय खुशालकायेन खाताय ती गळमो आहा चडान चड देड भर करूं